सगळ्यांक देव बरें दिवं। आयज आमचे सरपंच पदाचे दुसरे उमेदवार पयली आमचे लक्ष्मीदास शिरोडकर त्यांचो 3 वर्सांचो टर्म सोंपल्या नंतर आता सेकंड आमचो सुरेंद्र गोवेकर हेचो टर्म आसलो आसा। सो तेचे आज इलेक्शन आसले आनी सगळ्यांच्या हेतून अनअपोज म्हणून सुरेंद्र गोवेकराक सगळ्यांनी सपोर्ट दिवन ताका आमी सरपंच म्हणून केल्लो आसा। तेचे हांव अभिनंदन करता। तेणी फुडें सगळ्यांक घेवन सारकें वेवस्थीत हे पंचायतीचें काम करचें, गांवांत डेव्हलपमेंट तेच्या फुडाकाराक आमी सगळे तेच्या वांगडा आसा। तेणी सगळ्यांक सहकार्य करून सगळ्यांक कोऑपरेट करून फुडलें कार्य सुरू दवरचें। इकडे पोयात इकडे पोयात आर मासा आणि कोण हांव सगळे आमचे एकाधिकार पंचायत मेंबर चड आमचो सेक्रेटरी तांकां सगळे मनाक आजून देव बरें करून म्हणटा की तेंच्यांनी म्हाका आयज हे सरपंच पद दिल्या बद्दल आनी हांव प्रयत्न करतलो की सगळ्यांक वांगडा घेवन चलपाक आनी गांवचे उदरगत करपाक। देव बरें करून म्हणटा तुमकां सगळ्यांक।